6 म्हयने पयलीं आमी हांगासर येयलेले आनी आमचो प्लॅन आसलो की हांगासर जेन्ना आमचे स्थानीक किंवा टुरिस्ट येतात ते जेन्ना मांद्र्यान भितर एंटर जातात तेन्ना तांकां अशें दिसूंक जाय की ते खरें टुरिजम डेस्टिनेशनाचेर येयला ते प्रमाणे एंट्रन्स आमची पयली बरी जाय ते प्रमाणे आमी कितें केलें आमी लोकल पंचायत आमची आसली आयज आमच्या वांगडा आसात आनी तांकां कॉन्फिडन्सान घेवन हे सगळे ब्युटिफिकेशन करपाक आमी घेतलेले आसा ऑलरेडी गेले 6 म्हयन्याच्या उपरांत हांवें एक सगळो प्लॅन डिझायन रेडी केला म्हणजे एंट्रन्स कशी आसतली ती डिवायडरांक कितें कितें ब्युटिफिकेशन आसतलें आनी आमचे हेका सर्कलाक सो हे आयज ऑलरेडी म्हणजे डिझायनींग ऑलमोस्ट फायनल आतां बसलेले आमी खंयचे खंयचे कितें कॉन्सेप्ट येतले ते फायनल केला ते प्रमाणे आतां बारीकशें प्रेजेंटेशन तांकां पंचायतीन दाखयतले कितें करपाचें आहा तें सो आमचो इंटेंशन इतलेंच आहा की आमचे मांद्रे मतदारसंघ म्हणटा तर ट्युरिस्टीक प्लेस आनी कोस्टल बेल्ट आनी ते करता आसतना आमी इंटरनॅशनल ट्युरिस्ट आनी डोमेस्टीक ट्युरिस्ट हे मोठ्या प्रमाणात येतात ह्या एरियांनी आनी ताका लागून हे ब्युटिफाय केले जाल्यार तांकां दिसतले बाबा हय खरेंच आमी एक बऱ्या जाग्याचेर येयले म्हणून सो ही फर्स्ट फेज आहा आमची चोपडे स्ट्रेचाक तशेंच आमी जेन्ना रोड करता म्हणजे जो मेजर रोड आहा चोपडे टू केरी रोड वायंडींग आनी प्रोटेक्शन वॉल्स बी येता ते करता आसतना वाटे वाटेचेर खंय ना खंय ब्युटिफिकेशन करीत वयतले आमी जेणे करून ट्युरिस्टांक आनी आमचे स्थानीक डेली येता वयता तांकांय बरें दिसतलें बाबा कितें तरी जालां म्हणून सो ते प्रमाणे आयज आमी हांगा येयल्यात बॉम्बेच्यान आमचे आर्किटेक्ट येयलेले आहात तेची टीम बी येयलेली आसा सगळे सो ते आमी आमचें काम चालू केल्लें खंयच्या डिपार्टमेंटान थ्रू करतले हे डिपार्टमेंटा थ्रू करना आमी हे म्हणजे हे कॉन्सेप्ट एक्चुअली म्हाजो ओन आसलेलो सो म्हाज्या ओन हेचेर करप चालू आहा सो डिपार्टमेंटा कित्याक डिपार्टमेंटल प्रोसेस खूब लागता आनी तुमी कालूय हांवें स्टेटमेंट दिला आमकां हो गव्हर्मेंटान प्रत्येक डिपार्टमेंट इतले कामां दिल्ली आसात ती परत परत आनीक बर्डन घालप तेंचे योग्य न्हू सो आमची थोडी रिस्पॉन्सिबिलिटी आहा त्या प्रमाणे आमी हे करतले प्लस पंचायतीक आमी हांवें पयलीं सांगलेलें आतांय सांगलां एक रेजोल्युशन घ्या कित्याक आमी आमची आगारवाडे चोपडे पंचायत आहा ती फर्स्ट बॅनर फ्री पंचायत करूंक सोदतात ते डिजिटल लेवलाचेर आसतले म्हणजे हे बॅनर्स दिसतात सगळे ते तुका एकूच स्क्रीन किंवा 2 स्क्रिनी आसतले डिजिटल आनी हे एड कोण दिवंक सोदतात ते एड टेस्ट कोण स्क्रीन घालता ताका दिवपाचे आनी तेचो काय म्हटल्यार 10% ऑर वॉट एवर पर्संटेज आहा ते पंचायतीक रेव्हेन्यू येवपाचो पण कित्याक आयज सगळे बॅनर लायतात सगळे आमी लायतात म्हणजे हांवूय सुद्दां स्वता लायता पूण पंचायतीक काय फायदो जायना पूण पंचायत क्षेत्रांत लायतात आनी पंचायतीक नांव विचारता लायतात सो हे पंचायतीकूय रेव्हेन्यू येतलो आनी आमी हांगासर जे सगळे वतात ते होर्डिंग्स आनी बॅनर्स पळयतात ते आमकां दिसचे ना एकीच कडेन म्हणजे ते स्क्रिनीचेर डायरेक्शन्सूय दिसतले म्हणजे मोरजी वयतना मोरचे आगारवाडे म्हणजे मांद्रे हरमल वयतात ते डायरेक्शन्स आनी मदीं ती एडवर्टिजमेंट म्हणजे कोणाक जर एडवर्टिजमेंट दिवपाक जाय आपले एड करपाक जाय आपलो फोटो घालपाक जाय जाल्यार तेणी पे करपाचे आनी थंयसर स्क्रिनीचेर एका जाग्याचेर आसतले हे आमी आमचें प्लॅनिंग आसा कितलो टायम लागतलो दोनूय सायडीन वॉल बांदतले म्हणटा आनी सध्या जे कोण ल्हान आतां नुस्तेंकारां बसतात किंवा स्टॉल व्हरप आसता तांकां कितें नुस्तेंकारांक रस्त्यार बसपाक अलाउड ना आनी पंचायतीन म्हाका दिसता ते फॉर्म आहा तेचेर नुस्तेंकारांक फीश मार्केट तेचे स्वताचे आहा कपडे फीश मार्केट आहा फीश मार्केटान बसचे हांगासर आमी जेन्ना ब्युटिफाय करतले तेन्ना हे ब्युटिफिकेशन मेंटेन करपाक आमची जबाबदारी आसतली आनी पंचायतीची जबाबदारी आसतली कितें कितें रस्त्यार बसता ते रस्ते बसचे न्हू तेंची जागा तांकां दिल्ली आहा थंयसर बसचे ह्यो लायटी आसा न्हय त्यो फाटल्या हेतून आतां तुजेर म्हाजेर घालून हे फुटबॉल केल्लो आहा तो परत जावचो ना तो रिपीट ऑलरेडी ते एका मागीर घालताले पूण आतां इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाक हँड ओवर केल्ले आसात ते ओल्ड म्हणजे पयलींचे हे सगळे लायटी आमी चेंज करतात हे ब्युटिफिकेशना आनी न्यू कॉन्सेप्टान लायट्स हाडटात आमी तर केल्या उपरांत तुका कळटलें आमी कॉन्सेप्ट कितें तयार केला तो आनी त्या प्रमाणे मेंटेनन्स सुद्दां आमची जबाबदारी आसतली एज अ MLA म्हाजी जबाबदारी आसतली आनी पंचायत म्हणल्यार पंचायतीची जबाबदारी ते 3 फातर काडटले थंय कितें बसोवपाचो पुतळो बी काय तुमचो विचार केल्लो हय प्रेजेंटेशनाक दाखयता तुमकां कितें करपाचें आसा